राज्यात चोरयेच्या प्रकरणांनी बरोच नेट धरला। दिसा उजवाडा चोर घरा फोडतात। बेताळबाटी अशीच एक घडणूक घडली। फॅमिली घरान नाशिल्ली। चोरान हात साफ करपाच्या हेतान घरान घुसपाचो यत्न केलो, पण अपेशी थारलो। थळाव्यांनी आवाज आयकतकच बोवाळ केलो। चोर शेपडी तुटसर धावले। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। जाणा की चोरयो जायत आसात आनी चोरयो जावपाच्यो बंद म्हणटा जायना। ह्यो चोर जे आसा सद्याक हांकां कांय धंदो आनी बिंद कांय नासले कारणान खंय तरी ह्या चोरांची टोळी जी आसा ही आतां भायर सरले कडेन आसा। आनीक आमी बरी ज्यो भांगरा वस्तू आसात या पयशे आसात हे बरे लोकांना दवरचे म्हणून आमी आनीक बरे तरेन उरचे म्हणून आमी प्रयत्न करतात। आनी त्याच बरोबर लोक जे आसात प्रत्येक जण बरी बरी दारां लायतात, बरी बरी CCTV कॅमेरा बसयतात, पूण हेजो फायदो कांयच जायना। उलट हे जे चोर आसात हे व्हडली व्हडली लिव्हर घेवन दिसा ढवळ्या येतात आनीक दार फोडतात। असोच जो इन्सिडेंट जो आसा हो आज बेतालबाटी हांगा जालो, जो कोलवा पुलीस स्टेशनाच्या ज्युडिरिक्शना येता। आनीक जेन्ना हे चोर दिसान जेन्ना ह्या घरा येयले, एक बंद आसलें घर, तेची फॅमिली जी आसा ही खंय तरी भायर सरली आनीक ती जेन्ना भायर सरली हेजे निमित्त साधून हे भितर सरले आनीक तेणी लिव्हर व्हडली जी जे टायर पंक्चर करता, पंक्चर जाल्यार जे काडटात असली लिव्हर घेवन हे दार फोडपा लागले। हे दार फोडटा आसतना कोणाक तरी आवाज जालो आनी तेणी लोकांनी बोवाळ मारलो। बोवाळ मारतरीक हे जे चोर आसात हे धांवत गेले। हांगा खंय तरी पुलिसेन आतां स्ट्रिक्ट मातशें रावपाची गरज आसा, कित्याक आतां इलेक्शन आसले कारणान सगळे पुलीस जे आसात हे इलेक्शना बोवाळ आसात आनी हांगा खंय तरी लक्ष जें आसा हें पयस गेल्ल्या सारकें दिसता। म्हणूनच जो बेतालबाटी इन्सिडेंट जालो हो दुसरे कडेन जावचो न्हू म्हणून पुलिसेन स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें म्हणून लोक मागतात। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।